नमस्कार. प्रुडंट मिडियाच्या हॅलो दोतोर कार्यान तुमकां सगळ्यांक मना काळजासान येवकार. तुमकां काळजासान येवकार दितना आज म्हजे कडेन जो आमचो गॅस्ट आसा तो एक वेगळ्याच तरेचें व्यक्तिमत्व जे स्वता पेशंट आनी डॉक्टर ह्या दोनूय भुमिका तेंच्यांनी वेवस्थीतपणे सांबाळून निभावल्या अशें हांव म्हणूं शकता. तांचो बॅलन्स ताणें सांबाळ्ळा आनी आपल्या जिवनाक एक परिपूर्णता दिल्या अशें व्यक्तिमत्व म्हणजे डॉक्टर मुकूल महात्मे जे आमचे आयचे गॅस्ट आसा. आनी आयचो विशय जो आसा तो तितकोच मोलादीक, तितकोच म्हत्वाचो, तितकोच तुमच्या मना काळजाक भावपा सारको आसा. तो म्हणजे रिवर्सल ऑफ हार्ट डिजीज, म्हणजे काळजाचें दुयेंस जाका आमी कोरोनरी आर्टरी डिजीज म्हणटा ते कशा तरेन परत रिवर्ट करूं येता हाचेर विस्कटान माहिती दितले आपल्या पद्दतीन, आपल्या अनुभवांतल्यान. आनी दुसरें म्हणजे आयचो जो विशय आसा तो समजे ते परत सांगता हांव की हो विशय जो आसा तो पेशंट आनी डॉक्टर, एक डॉक्टर म्हणून आपल्या विशया कडेन आशिल्ले बांदिलकी, त्याच प्रमाणे पेशंट खंयच्या पद्दतीन बिहेव करता, कशा पद्दतीन विचार करता, कशा पद्दतीन एखाद्या ट्रिटमेंटाक फॉलो करता, हें तितक्याच पद्दतीन पद्दतशीरपणे सांगपा खातीर आज आमच्या स्टुडियोन आसा डॉक्टर मुकूल महात्मे. डॉक्टर नमस्कार. पयलें म्हणजे हांव तुमकां येवकार दिता की अशा पद्दतीचो विशय तुमी एग्री केलो की तुमी बाबा आपूण ह्या विशयाचेर उलयता म्हणून. कारण आमचे कडेन कशें आसता की खंयच्या दुसऱ्या एक प्रत्येक बींग अ गायनेकॉलॉजिस्ट यू वूड ऑप्टेड की आपूण खंयचे तरी फायब्रॉइडाचेर उलयता, सर्वायकल कॅन्सराचेर उलयता किंवा डिलिव्हरीचेर उलयता, असे विशय तुमचे कडेन भरपूर आशिल्ले. तरी पूण तुमी जेन्ना आमी सांगलें की आमकां ह्या टायपचो विशय जावो तो तुमी हॅव एक्सेप्टेड. आनी आतां सुरू करतना हांव पयलींच म्हणूंक शकता की जशें हांवें सांगलां की यू हॅव प्लेड बोथ रोल्स एज अ पेशंट ऑल्सो एज अ म्हणजे कोरोनरी आर्टरी डिजीज अ पेशंट आनी एज अ डॉक्टर. कारण हें तुमचें बांदिलकी वेवसाय कडेन आशिल्ल्या त्या वेवसाय कडेन आशिल्ल्या कित्याक म्हणटा कारण तुमकां खबर आसता कितें खाल्यार बरें, कितें न खाल्यार बरें, कितलें खाल्यार बरें, हातूंत कोलेस्ट्रॉल वाडटलें काय कितें आनी कितें वाडटलें हें सगळें तुमकां खबर आसा. तर म्हाका सांगात तुमकां जेन्ना नाव लेट्स टॉक युअर जर्नी, म्हणजे तुमकां जेन्ना तुमकां हें दुयेंस जालें तेन्ना तुमचें कशें वॉट वर युअर म्हणजे तुमकां क्लिनिकल कितें जालें एक्झॅक्टली वॉट वॉज युअर रोल, हाव यू एक्सेप्टेड, थंयच्यान आमी सुरू करया. म्हणजे एज अ पेशंट देन वील मागीर आमी हें कशें तुमी रिवर्ट केलां हाचेर उलोवया. जर तुम्ही पर्सनल म्हजे आरोग्याचे बद्दल विचारले न्ही म्हणटकीर थोडोसो पयलो डेटा तुमकां दिता. हय. म्हजो जन्म 1953 जाला. ओ डजंट लूक लायक. सो आनी 1986 हांव बिचोले येवन जवळ जवळ हार्डली 1 वर्स जालें प्रॅक्टीस स्टार्ट केल्या. म्हाका पयलो हयनिसो जेन्ना जाका आमचे दोतोरीचे भाशेन MI म्हणटात, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन म्हणून या कितें हयनिशें कितें तरी दिसलें. ताचेर मागीर कितें पयलीं तें खरें न्हिदशें दिसलें कित्याक म्हाका वयूय नाशिल्लें, लेस दॅन 40 years ऑफ. हांव हार्डली 53 आनी 86 म्हणजे 33 वर्सांचो. एक सिगरेट ओडपाची सोडून म्हाका दुसरें खंयचें कोलेस्ट्रॉल, ओबेजिटी, ब्लड प्रेशर खंयचेंच कांय ना. आनी बाय नेचर म्हाका जे लोक वळखताले आनी अजुनूय वळखतात तांचो समज आसा की आय एम एन आवट गोईंग पर्सन, म्हणजे कितें भितर घेवन बसपी न्ही. अशें आसतना बसून हें म्हाका जावंक शकना जालें. सो हांवें ते 3 वर्सां सुरवातेक कितें मातशें कितें घेवपाचें कितें दिल्लीं बारीक सारीक वखदां ती घेतलीं. 3 वर्सांनी पॉसिबली वेन आय वॉज मे बी अरावंड 38 years ऑफ एज, बिटवीन क्रिसमस बिटवीन 24th and 25th फातोडेर म्हाका सिवियर MI म्हणटा आयलो. इतलो की म्हाका उखलून व्हरचो पडलो. आनी तेन्ना जवळ जवळ फर्स्ट 24 तास हांव गेल्ल्यान जमा आशिल्लो. म्हाकाच खबर नाशिल्लें कितें जाल्लें. भुरगे दोगी जाण 8-10 वर्सांचे आशिल्ले. तातूंतल्यान कसो तरी नशीब आनी दोतोराचे एफर्ट्स, डॉक्टर चंद्रशेखर नायक, सुनील नाटकर्णी ह्या लोकांनी तेन्ना म्हाका बाकीचे लोक हात लावंक बसून भिताले की तांचें नांव पेड्यांतलें हांव गेलो जाल्यार. आनी शेखर बावडो नवोच आशिल्लो, ते सालेलकार आनी कोण सिनियर खूब आशिल्ले. बरोबर. पण नशीब आनी तांचे एफर्ट्स हातूंतल्यान हांव भायर सरलो. भायर सरतकीर ऑटोमॅटिकली फुडली प्रक्रिया आयली. अशें दिसतालें तेन्ना की हें न्हीच, तरी हांव बिलीव करपाक तयार ना. सारको हांव मरे कितें जालां कितें जालां. मागीर मुंबय गेलें. मुंबय वतकीर वळखीचे बरोबरचे बी म्हणून व्हरून खंय कितें एन्जिओग्राफी कितें करूंक जाय ती केली. आनी तातूंत पळय जें दिसूंक जायना आशिल्लें तें दिसलें. 1000 रस्ते बंद म्हणून. मागीर कितें करया. मागीर तेन्नाचो पळय तो सामको भिष्म आशिल्लो, जाका एक थोडेसो राक्षसीय रूप दिताले डॉक्टर भट्टाचार्य म्हणून, पूण हातान सामको ताजे इतलो बरो ना. म्हणटा ताजेच कडल्यान करून घेवपाचें म्हणून ताजे कडेन भीक मागली. आनी त्या कामाक म्हाका बरी मदत केली डॉक्टर रावत देसायान, जो आज ना. तो ताजो स्टुडंट आशिल्लो. सो रावतान शब्द घालो. फी खूब कमी जाली नांवा पुरतीच. आनी गोंयची भुरगीं तेन्ना थोडी नर्सी सेंट जॉन्स बेंगलोरच्यो थंय काम करताल्यो, तांची थोडी सहानुभुती मेळून खूब कमी पयशांनी म्हजो तो बायपास जालो.
हांव ब्रीच कँडीन तेन्ना इन 1991 5th डे ऑफ माय सर्जरी हांव डिस्चार्ज जालो. ओ 5th डे. आनी मागीर काळ गेलो. काळ वतकीच ऑटोमॅटिकली सगळेच लोक जाणात पयर जगन्नाथांनी सांगलें तशें आमी कितें करता आमी फक्त रिपेर करतात आनी दुसरो रस्तो मोकळो करतात. पूण ज्या कारणाक लागून तुका ब्लॉकेजीस जाल्यो त्या कारणाचेर आमी कांय हातभार घालनात. बरोबर. आनी जी नोन कारणां आसात ती लायफस्टायल चेंजीस, जेवण तेलाचें खावं नये, कोलेस्ट्रॉल कंट्रोलान दवरचें, सिगरेट ओडूं नये आनी ह्यो गोश्टी आसात त्यो सगळ्यांक खबर आसा. म्हणटा त्यो म्हज्यो ऑटोमॅटिकली चालू जाल्यो. सिगरेट गेली, ऑयल फ्री जेवण स्टार्ट केलें आनी जरी म्हाका ओबेसिटीचो प्रॉब्लेम ना जालो अशें वॉकिंग बिकींग थोडेंशें केलें. आनी काम अशें आशिल्लें गायनोकॉलॉजिस्ट खंयच्या वेळार रातीचो एक्सरसायज फिजिकली आशिल्लो. बट एक टायम आयलो की हें आतां गणीत कशें कितें फुडें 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 तकलेन हुस्को लायफ टायम हें सांबाळत बसपाचें. बरोबर. आनी मेडिकेशन सगळीं पळय आसा ताचो दुसरो इफेक्ट आहा. करेक्ट. ती खंयच्यान तुका सतायतात ही तुका भोगतकीचूच कळटा. तितल्या म्हणसर म्हाका म्हजो एक नातेवाईक हू अनफॉर्च्युनेटली सकम टू द सेम इलनेस म्हज्या की लावन जावन प्रमोद शेट्यो म्हणून इडीसीन काम करतालो, तो म्हाका मेळपाक आयिल्लो. म्हाका म्हणलो मुकूल एक पुस्तक आयलां म्हणलो डीन ऑर्निशाचें, कित्याक वाचना रे काय म्हणलो. तेन्ना हो स्ट्रेस फॅक्टर आज मातशी थंडी जाली जाल्यार बसून आमी दोतोर स्ट्रेस फॅक्टर लायता. स्ट्रेस आसतलो आनी दोतोर सांगूं शकना कसलो स्ट्रेस तो. न्ही प्रत्येकाचो स्ट्रेस प्रत्येकाक. एब्सोल्युटली. तर प्रमोदान म्हाका तें पुस्तक हाडून दिलें, रिव्हर्सल ऑफ हार्ट डिजीज बाय डॉक्टर डीन ऑर्निश. तें वाचलें. अमेरिकन मनीस. ताणें 3 आयाम सांगिल्ले जे आमचे भशेन सांगतलो जाल्यार आज सामकें हें जालां पॉप्युलर. एक म्हणजे आहार, दुसरें म्हणजे लायफस्टायल आनी तिसरें म्हणजे एक्सरसायज. हातूंत ताणें कितें केलें, आहार जे सगळे जाणात तो आहार घेवचो. लायफस्टायलीन ताणें कितें केलें, सिगरेटी ना, आल्कोहॉल इन लिमिटेड क्वॉन्टिटी आनी एक्सरसायज पळय आसा तातूंत ताणें 2 गोश्टी दिल्यो. रादर देन फिजिकल धांवप, जॉगिंग हें तें ताणें सांगलें की तूं जाका बाबा रामदेव आनी कोण योगासना म्हणटात किंवा आमचो तो फाटीक गेलो तो अयंगर योगासना शिकयतात, तसली योगासना, ठरावीक योगासना हार्टा खातीर बरी ती ताणें आपल्या बुकान दिल्ली. आनी लास्ट ताणें दिल्लें मेडिटेशन. ताणें आपले मेडिटेशनाची पद्दत सांगून ती 10-15 मिनटाची ताणें दिल्ली. अशें बसप एका जाग्यार आनी कांय विचार करप ना इतलें. आय स्टार्टेड प्रॅक्टिसींग दॅट. आय सी. फरक पडलो. पूण बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी ऑलरेडी जाल्ल्यो आशिल्ल्यान डायट बियट तितलो पडनाशिल्लो, पूण पडलो. काळ गेलो आनी हांव रेगुलर चॅकअपाक वचपी मनीस न्ही. इवन एज अ डॉक्टर पेशंटांक वखदां दिता आसतना हांव चामडो म्हणजे हातांतल्यान वखद सुटना, बिकॉज आय नो द कॉन्सिक्वन्सीस. बरोबर. सो परत रेगुलर हो चॅकअप करता तें जालेंच ना. गाडी उरली. फॅमिलीचे मदीं मदीं आनी हो वता तो वता कंटेम्पररी आसता, तुज्याय घरान जाता आसता सगळें तूं कांय करना म्हणून हांव जाणा फुडलें कितें राक्षस बसल्या त्या लायनीन सारकें. परत तें कापून घेवप म्हणजे कितें, ताणें कापलां ताकाच कळटा. सो म्हणलें पळोवया. पूण लास्ट एक दीस असो टायम आयलो बरी वर्सां वतकीच म्हाका दिसलें की म्हणलें एक करुया म्हज्या खातीर. इतलो टायम देवान दिलो न्ही, तेन्ना म्हणलें मस्ती करूं न्हय. तें हाणें तेन्ना हांगा तशी वेवस्था नाशिल्ली. बेंगलोराक वचून आमचो उदय आशिल्लो कांदोळकार, ताजे कडल्यान एंजिओग्राफी करून घेतली. ताणें परत तेंच सांगलें की पोन्ने तेन्ना म्हाका विनस घाल्ले 4-5 ते सगळे मेले आनी आर्टरी पळय कितें आहा त्यो आनी तुका इन शॉर्ट तूं कितें तरी कर नाल्यार परिस्थिती गंभीर. हांवें परत तोच अप्रोच. स्वभाव पयलीं वायट म्हणटा तो पेशंटाचो स्वभाव इट मॅटर्स अ लॉट. बरोबर. फुडें फुडें हांव उलयता तेन्ना मागीर तुका सांगता. करेक्ट. सो अशें न्ही कित्याक परतो बायपास. मागीर एक दीस 2-3 वर्सां वतकीच अकस्मात कितें जालें आमकां पिशे मनीस कशेंय डिसिजन घेता, हेवटेनी घेतात तेवटेनी परत हांवें टक्क ते म्हणजे हांवें करून घेवया. फॅमिलीन बेगीन उडी मारली बिफोर ही चेंजीस इज मायंड. 4-5 दिसां भितर बॉम्बे गेली, परत भट्टाचार्याक मेळ्ळी, ताजेच कडेन करून घेवपाचें म्हणलें रिडू म्हणटात ताका. वही करेगा सब लोक ना बरें. सो भट्टाच्या कडल्यान तो करून घेतलो. परत 6th डे डिस्चार्ज. आनी भट्टाचार्यान ते दीस सांगलें आपणें तुका तुजें अशें कन्स्ट्रक्ट केलां. पयलीं लेफ्ट इंटर्नल मेमरी वापरिल्ली, आतां रायट इंटर्नल मेमरी वापरल्या आनी तुजे काळजाच्या भोंवतणी आपणें डायमंडचो हार तयार केला. तुका आनी 15 वर्सां कांयच जायना म्हणून. म्हणटकीच मागीर म्हाका म्हणलो हळू तुका म्हणून सांगता म्हणलो आनी कोण जालें जाल्यार म्हणून ताका सांगतलो 20 वर्सां कांय जायना म्हणून. सो मागीर आयलो परतो यू फील द चेंज जें जाता भितर. बट परत दीस थॉट कम्स टू मायंड, दीस इज नॉट द फायनल आन्सर. हें जावचें तिसरो करतलो आनी कितें करतलो सगळें करून. बट फायनल आन्सर कितें
फायनल आन्सर कितें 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 समहाव एक अशें फिलींग जातालें की स्वभाव बदलप स्ट्रेस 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 म्हणजे कितें एका मनशाक जे गोश्टीचो स्ट्रेस आसता तो दुसऱ्या मनशाक नासता. ॲब्सोल्युटली भावा भितर बसून स्ट्रेसाचो फरक आसता. ॲब्सोल्युटली एका मनशाक जी गोष्ट सूख दिता ती दुसऱ्या गोष्टी इंग्लिशीन हें आसा न्ही पॉयझन वन मॅन्स पॉयझन कितें समबडी नॅक्टर. बरोबर म्हणटकीच हे गणित कशें सोडोवपाचें ह्या भानगडीन आसतना नवीन टायम्साचेर हांवें एक न्यूज आयटम वाचलो की कोल्हापुराक कसल्या पद्दतीचे तरी एक मेडिटेशनाची कितें शिबिरां चलतात. गोंयच्यान जर कोणी वतले 10-10 दिसांची जाल्यार बसी बिसी कितें ते कॉन्टॅक्ट करचे. आनी आमच्या भाटे बाबाचो हें दिल्लो पेपरवालो जागो तेन्ना नॅट बीट ना. म्हणटकीर म्हाका ते भाटे बाबूय म्हण खबर ना कोण हांवें मनीस धाडलो. ताणें म्हजें नांव ताणें म्हाका फोन केलो. दोतोर कितें हांवें म्हणलें तें तर म्हणालो हय ताणें म्हणालो हें दिलां खरें पूण म्हळ्यार आपल्या कडेन तशी ती फॉर्मां दवरूंक ना. आपूण म्हणालो तांकांच कॉन्टॅक्ट करता आनी ते तुका कॉन्टॅक्ट करता. हांवें म्हणलें बरें. एक दीस म्हाका फोन आयलो आनी फोन येवन तूं अमको मात ती खबर कितें विचारलें. हांवें म्हणलें हय तर अशें हय तेन्ना तुका इंट्रस्ट आसा. हांवें म्हणलें हय तुका हे बद्दल कितें म्हायती आहा. आनी ते मेडिटेशनाचें नांव आशिल्लें विपासना मेडिटेशन जाका आमी पाली भशेन विपासना इज अ पाली वर्ड इट इज प्रोनावन्स एज विपश्यना. करेक्ट बट तो जेन्ना रोमनान येता तो बरोवपा खातीर तो विपासना म्हणटात. हां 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 बट अदरवायज रियली इट इज विपश्यना. विपश्यना म्हणटकीच म्हाका फोन आयलो की तुका खबर आसा. हांवें म्हणलें म्हाका कांय खबर ना. तर म्हणालो आमी येवन तुका म्हणालो सगळें तें पयलीं समजावन सांगता. हांव म्हणलें अशें स्वभावाचो मनीस खबर नाशिल्ली गोश्ट म्हणल्यार बरी करता. म्हाका कळ्ळी की एकादर म्हणल्यार हांव पळयटां. तूं म्हणटा भानगडीत पडनाका म्हणजे फक्त तूं भितर तें एडमिशन कितें करपाचें तें सांग. त्या प्रमाणे हांवें कोल्हापुराच्या आजू बाजूक सेंटर आसा डेक्कन विपाशना सेंटर थंय रेल्वे स्टेशन बी आसा तें म्हाका नांवांत याद जाय. थंय हांवें पयलो कोर्स म्हजो अटेंड केलो 10 दिसांचो. पयलो कोर्स तुका कोर्स इज अ व्हेरी सिरियस जॉब. विपश्यनाचे मेडिटेशन कोर्स इज नॉट फॉर अशें मजा करून येवया आनी कितें ते तसले गोश्टी न्ही. इट अफेक्ट्स यू एंड सो हांव बरो हाल्लो. इतलो हाल्लो की हांव आयलो तो कोर्स सोंपून आयलो तो दीस आशिल्लो 31 डिसेंबर. सो 31 डिसेंबराक हांव येतकीच मागीर आनी इतले दीस शिवराक बिवराक सगळें 31 डिसेंबराक हांव येतकीच आमी जेवपाक गेल्ले हांव म्हज्या घरकान्न. थंय मागीर ती म्हाका विचारताली कशें जालें रे कितें यू लूज वेट एनीबडी लूज वेट 2-3 किलो देंवता. म्हाका म्हणलें अरे तुजें कितें म्हणलें म्हाका म्हणलें एक सांग तुका हांव म्हणलें तुका धाडचो ना म्हज्या भुरग्यांक धाडचो ना. एनीवन हू इज डियर टू मी आय वील नॉट रेकमेंड because I said it was a wrong word which I used. Now I am saying it's I said quite traumatic. So म्हाका दिसना की म्हज्या खंयच्याय मनशाक अशा ट्रोमांतल्यान वचचें ताणें आनी वचून म्हणलें हांव ताचे सारके बेनिफिट्स म्हणल्यार हांवें अनुभव घेवना. सो हय काय म्हणलें हय जालें. मागीर हळू घरा कडेन हांव मेडिटेशनाक बसूंक लागलो. पूण नॉन वेज न खावप इट्स इज नॉट नेसेसरी. करत जाल्यार बरें. जशें तूं सायकल जर शिकतलो जाल्यार तुवें पुडवे न्हेसून सायकल सुरू करची न्ही. पडटलो न्ही. पयलीं पॅन्टीन कर मागीर पुडवेन लुंगी कितेंय घालता जाय तशी. म्हणटकीर न्ही लोकांच्या बद्दल गैरसमज आसा ते करूंकूच जाय ताजे शिवाय जायना आनी कितें जायना अशें. कित्याक स्वता बुद्ध पळय जाणें हें केल्या तो कितेंय करतालो जाल्यार बसून तो ध्यानानूच आसतालो. कित्याक ही हॅड रीच दॅट लेवल ऑफ मेडिटेटीव पावर. म्हणटकीच हांव म्हणजे नॉन वेज चालू आसतालें पयलीं भशेन. पूण मेडिटेशनाक बसतालो इल्लें करून हांवें तातूंतल्यान हें सोडलें नॉन वेजाचो एक भाग सोडलो म्हणजे मांस बी सोडलें. आनी प्लस म्हाका भितरल्यान खबर आशिल्ली न्ही म्हाका हेल्थाक बेनिफीट पडटा रेड मीट सोडटा बिडटा म्हणटा ती कुर्बानी कशी सारकी. सो नुस्तें खावप. मागीर थोडो तसो टायम वचूंक लागलो. हांवें म्हज्या घराकान्नीक म्हणलें की हांव म्हणलें आनी एक कोर्स करता. इंटरवल बिटवीन माय 2 कोर्सीस इज ऑफ 2 years. दुसऱ्या कोर्साक गेलो. दुसऱ्या कोर्सांतल्यान पळय आयलो हांवें सगळें सोडलें हळू अल्कोहॉल सोडलें नुस्तें सोडलें आनी मेडिटेशन चालू आहा. टायम वेंट ऑन. इल्लो करून जवळ जवळ हांवें 20 कोर्स केले. तातूंत 10 दिसाचे आसतले कितले तरी 10-12. आतां मेजपाचो प्रश्न येना. 15 दिसांचे 1-2 मागीर आनी एक टिचर स्पेशल कोर्स म्हणून एक मागीर 20 दिसांचे 2 आनी 30 दिसांचो कोर्स बसून हांवें एटेंड केलो. आतां हातूंतल्यान म्हाका कितें समजलें एक गोश्ट म्हणजे हांव सामकी ठामपणे सांगता. आज जर हांव तुज्या म्हऱ्यांत जर हांगा बशिल्लो आसत
जाल्यार जसो भट्टाचार्य जसो चंद्रशेखर नायक हे सगळे लोक पळय हाका जशे कॉन्ट्रिब्युटरी आहा ताचे पेक्षा जास्त प्रमाणात म्हजी धम्मा प्रॅक्टीस म्हणजे विपश्यनेची साधनेची प्रॅक्टीस. आनी जे म्हणजे आज म्हाका पळय जे आरोग्य पळयतात म्हणजे आमचो फाटीं गेलो तो देसाय मंजुनाथ तो धरून बाकीचे सगळे ते इतले जाण सांगतात की मुकुल तूं किंवा सर ते भुरगे सगळे आतां न्ही तूं मेडिकेशनाचेर ना म्हण. मेडिकेशनाचेर तांकां खबर आहा कितें तें म्हणून नाजाल्यार ते म्हणटले आसले आमकां जाप जाता कितें तें सोदून काडूंक जाय. सो ताजें कारण अशें की आय हॅव वेल अंडरस्टूड की मनशाचो स्वभावूच मनशाचो दुस्मान किंवा फ्रेंड जावंक शकता. एब्सोल्युटली. तो खबर आसतना इंग्लिशीन कितलें म्हणलें यू आर एन एनिमी टू युअर सेल्फ चेंज युअर ओन लायफ हें कितलें कितें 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 आयलां. पूण कोणेंच तें कशें करप हें सारकें समजावन सांगूना. तें अशें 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 ल्हान जाल्यार तुजें तूं पळय तो घुस्पावन वता आनी तो आनी कितें तरी पिशेपणां करीत बसता. पूण विपश्यनेची जी साधना पळय जी आसा जी बुद्धान 1500 वर्सां पयलीं 2500 वर्सां पयलीं पळय जे पाली भाशेन ताणें सांगिल्ली त्या साधनेन ताणें वाट दाखयल्या. म्हणजे तुकाय खबर आसतली ताची 4 नोबल ट्रुथ्स म्हणून आसा पळय सामकी सामकी जाणां कितें म्हणून की तो राजाचो पूत जावन सामको जाय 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 म्हणून जावन तो निमाणें वता सांगून पळटा हो शब्द पूण एक्चुअली तें दुसरे पद्दतीचें पळप बरें पळप म्हणटा तशें. बरोबर. तेन्ना ताणें सांगिल्लें आसा की दुख्ख हें म्हण पयलीं मान्य करुया की दुख्ख कोणाकूय जो मनीस म्हणटा आपल्याक दुख्ख ना म्हणून तो तुका फटयता किंवा ताका कळना. करेक्ट. दुख्ख है म्हणून सांगिल्लें फर्स्ट नोबल ट्रूथ. मागीर ताणें सांगिल्लें की दुख्ख का कारण है ओगीच दुख्ख नासता. मागीर ताका सांगिल्लें की दुख्ख का निवारण है म्हणजे ताचेर उपाय आसा. आनी मागीर सांगिल्लें ये निवारण है म्हणून ताणें रस्तो दाखयलो आनी तो रस्तो म्हणल्यार ताचो अष्टांग मार्ग. आनी तो अष्टांग आमी इतलेशे हातूंत सगळे म्हाका जिवन काडलेलें वचून कळटा न्ही पूण ते अष्टांग मार्गान तुका बेजिकली खंयच्या हाचेर एम्फसीस दिल्ली वता तुज्या स्वभावाचेर. मनीस जर आपल्या स्वभावाच्या विरुद्ध कितेंय जर करता आसत जाल्यार ताजें मन पळय आहा तें बंड करता. दॅट इज वॉट कॉमनली म्हणया जाल्यार स्ट्रेस. आतां हें तुका मॅनेज करपाच्यो तरेतरेच्यो मेडिटेशन टॅक्नीक आनी कितें स्पिरिच्युअलिजम भजन देवस्पण ह्यो सगळ्यो गोश्टी जातल्यो पूण तें तुका मनाच्या लेवलाचेर येता. उदाहरण दिवन सांगतलो जाल्यार हांगाच आतां एक काम करपी कोणी मनशान समजा तुका प्रत्येक फावटी आयिल्ले फावटी तुज्या कामाक अडचण हाडटा तूं बरो मनीस तूं आनी कितें करपी हें करपी तें मन कंट्रोलान दवर तूं समजा पळय आपूण अमको आपणें अशें आपूण जाणटो आपणें पिश्टेपणां करूंक जायना आपल्याक शिक्षण आसा आपणें तशें वागूंक जाय. एक दीस कितें जाता आनी फाट करून तो कितें करता तूं सगळें फाटल्यान काडून दोळे मुखलता आनी टेबल काडटा आनी ताचेर आपटिता. तें कित्या खातीर तो वुल्केनो भितर आसता. बरोबर. तूं दामून दवरिल्लो आसता तूं तो असो करूंक पावना. तो भितर पळय सायलंट किंवा वुल्केनोज म्हणटा पळय तो इरप्ट जावन येता तें तुजें अंतर्मन करता. आनी अंतर्मनानूच ते सगळे विकार आसतात. जाका संकारा म्हणटात संस्कार म्हणटात विकार म्हण ह्या तरेतरे ते थंय आसता. पूण तुका जो पर्यंत तूं अंतर्मनान वचना आनी तूं स्वता कडेन हिशोब किताब करिना तो पर्यंत तुका स्ट्रेसाची रिजन समजुचें ना. म्हणटकीर जो पर्यंत तुका ती स्ट्रेसाची रिजन समजना तुजें रिएक्शन नॉर्मल ह्युमन बिना भशेन जातलें. कशें मेडिटेशन बी बाकी सगळे करते तेच चड वेळ करचे ना रोखडे करतले शाणपणान करतले हाजे मुखार करचे ना दुसऱ्या मुखार येवन करतले बायलेक तापयतले बाकीच्यांक तापोवचे ना. पूण तें समज जर तुका जर अंतर्मना कडेन जर तूं समज जर डील करतलो आनी तुजे ते विकार कितें जर समजतलो जाल्यारूच मागीर तुका तो कंट्रोल येता. बरोबर. ना अंतर्मनाक जर तूं पावतलो जें पोना आसता म्हणजे कॉन्क्रीट घालना आमी सकयल म्हणटा न्ही जाल्यार तुवें तुजो यू नीड ए व्हेरी शार्प मायंड. एक गजाल जर समजून घे की तुकाय तुज्या भुरगेपणांतल्यान आज पर्यंत कितें आवय बापायन जाणट्यान मागीर बायलेन भुरग्यान कितल्योश्यो गोश्टी तुज्या आंगान कितें वांकड्यो आहा पळय तूं बूट खंय काडून उडयता तुका परत परत सांगला आसतलें पूण तें अजून तूं करना आनी खंयची गोश्ट कित्याक केन्ना केन्ना तुवें ती सांगता म्हणून करचो ना तिका बच्ची घेवपाची पद्दत म्हणया आनी कितें म्हणया किंवा दुसऱ्यान सांगिल्लें कोणाक आवडना. बरोबर. अशें ती न्यूनगंड कसो जाता ताका लागून हांव जालो हाज्यान उदाहरण हांव तुका दिना बरोबर अशे लोक कशे आसूं शकतात. म्हणटकीर आपणेच जर आपल्याक सांगीत म्हणून भगवानान म्हणिल्लें आसा म्हणजे बुद्धान म्हणिल्लें आसा बी द लायट अन टू युअर सेल्फ. तो टॉर्च घाल आनी मागीर अत्तो दिपो भाव मागीर तूं केदोय व्हडलो मनीस बसून आसत न्ही तूं तें करूंक लागता मागीर तुजो इगो तुट्टा आपल्याक पळोवंक लागतकीर. मागीर तें जर तूं पळयतलो जाल्यार तुका अंतर्मनान वचूंक जाय तुवें आपूण कोण हें समजुपाचें आनी आपली पिडा खंयची
आनी मनशाचें पळय जें अंतर्मन कशें रिएक्ट जाता दोनूच पद्दतीन जाता. एक ते फाटीं वता ना तर फुडें वता. फाटीं कशें वता, गेल्या फाटीं दयानंद रावन म्हजे कडेन अशें उलयलो मरे, हे फाटीं दाखयता ताका हांव. आनी ना दयानंद राव बरो हां, गेल्या फाटीं म्हजे कडेन बरो. सो एक तर आसक्तीन वता किंवा द्वेशान वता. सर डॉक्टर म्हाका दिसता तुमी आतां इतकें बरें एक्सप्लेन केलां की खरें म्हणजे अशें आयकत रावचें दिसता. पण आतां म्हत्वाचें म्हणजे कितें आसा की आमकां एक अरावंड 5 मिनटां आसा. तेन्ना वॉट आय वूड लायक टू नो फ्रॉम यू. आतां ह्या दुयेंसा कडेन वतना हें तुमी सगळो बॅकग्रावंड सांगलो, पण दिस एक्चुअली मोस्ट इम्पॉर्टंट हें कशा पद्दतीन करप किंवा कशा पद्दतीन घडटा हाचेर तुमी आमकां प्रक्रिया सांगली. पण आतां जे आमचे पळोवपी आसात तांकां तुमी एज अ डॉक्टर, आतां नाव आय एम टेकिंग स्विचींग ओवर रोल थेरपी म्हणया आतां. एज थेरपिस्ट, की हें सगळें तुमी अनुभवला, तुमी केला. आतां हें तुमी जेन्ना आमी बाकीच्या लोकांक करपाक किंवा प्रवृत्त करतले किंवा मोटिवेट करतले जाल्यार हे आमचे कडेन अनदर 4-5 मिनिट्स आसा. तेन्ना तुमी कितें सांगूंक सोदता ताचेर आमी फोकस करुया आनी सांगा. बिकॉज ह्यो रियली म्हणजे तुमी इतके ताजो गांभीरतेन ताजो म्हणजे ताजे एक यू आर गोन टू द कोर ऑफ दॅट. बेसिकली आय डिडंट वॉन्ट टू डिस्टर्ब यू, बट नाव सिन्स द टायम फॅक्टर इज देर आय एम कंपेर्ड. ओके. आतां पयली गजाल म्हणजे पयली म्हजी सगळ्यां कडेन मागणी, म्हजे भशेन म्हातारपणान हे रस्त्यार चडनाकात. बेगीन अवेरनेस डेवलप करा. एब्सोल्युटली. ह्यो गोश्टी सगळ्यांक खबर आसा, नेट आसा, तें आसा, जेवण खाण कितें, डायट बियट आनी कितें. म्हणजे उरता तो इतलोच कितें की आपलो स्वभाव आपणें परत परत तपासून पळोवप. बरोबर. पद्दत खंयची आसूं, कोणा विपशान एकूच वचूंक जाय म्हणून तरेतरेचे पद्दती. म्हजें काम हें न्ही खंयची बरी खंयची वायट, चलून पळोवचें, कांयच करप ना. दुसरे प्रत्येक गोश्टीक बोटां दाखयत रावप एक, किंवा दुसऱ्याक सांगप तूं कर म्हण आपूण करनासतना. सो आपलो स्वभाव प्रत्येकान वेगळी करप आनी आपल्या स्वभावान कितें बसता कितें बसना. म्हणजे आमी म्हणनाशिल्ले हातरून पळोवन पांय पसरप म्हणून. आमी आतां कितें करता, हातरूनच बदलपाचे प्रयत्न करता, कारण तुका आपल्या पांया कडेन खुबसो वता म्हणून. बरोबर. सो पांय पळय आसा तेय सांबाळपाचे हातरुणा प्रमाणे, हातरुणूय व्हड करपाचो प्रयत्न करपाचो. सो स्वभाव एसेस करून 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 पावलो. आनी कित्याचेंच अती करूं नये. अती आयलो की ना की स्ट्रेस, यू आर गिवींग बर्थ टू एनदर स्ट्रेस. किंवा अती कोणाचेंच सॅटिस्फाय जावंक शकना. बरोबर. सो मध्यम रस्तो धरपाचो आनी आरोग्याक बरीच स्वभावाक टायम टू टायम इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स हाका ह्यो तुका मुद्दम त्या मनशाक पळोवन करपाची गरज ना. तूं स्वता सुदारता. आमी कितें करता, आमी दुसऱ्याक सुदारूंक वतात. आनी तूं स्वता सुदारून वचून जर कोणाक जर तें मान्य जायना आसलें, इट शुडंट डिस्टर्ब यू. बरोबर. अरे रेकग्निशन आनी दुसऱ्या कडल्यान बरें गुण म्हणून तें कोणाक समजा वोट जाय आनी कितें जाय आनी कसलें जाय, पूण तुका जर जिवाक बरें दिसता ऑटोमॅटीक. आनी टायमींग मातशें सांबाळूंक जाय. आरोग्य पळय आहा तें इज नेचरान टायमा प्रमाणे केलां. चुकून कोण खंयचो एअरलायनीचे स्टाफ, हॉस्पिटलाचे नर्सींग स्टाफ दीस रात तांकां दिसाची रात रात, बट केन्ना जाय तशें शरीर पिशांता. आनी हार्ट तें तातलो एक ऑर्गन, तें किंचायटा भितरल्यान. तरेतरेन तुका सांगता बाबा हम खुश नाही आहे. आतां तूं पळय बारीक जर तूं पळोवशी, जे कडेन चड श्रीमंत लोक रावतात थंय तुका कॅमिस्टागेर वचून पळय खंयच्या वखदां चड वतात ती. एक प्रसाकडेन जायना म्हणून, न्हीद पडना म्हणून, पचन जायना म्हणून. ह्या गोश्टीच्यो गरीब मनशाक त्रासूच जायना. बरोबर. कारण तो वेगळ्या स्ट्रेसान आसता. पोट आपलें कशें सुट्टलें काय म्हणून हांकां वेगळो स्ट्रेस आसता. म्हणजे हें जर इतकें ब्रॉडली दिसता जाल्यार सादें आपलें टायमींग सांबाळपाचें. आनी प्रत्येक मनान आपापले मनशान आपापल्या वया प्रमाणे एज यू ग्रो ओल्डर की अमूक पयलीं म्हणजे यू हॅव टू बी थँकफूल की बाबा म्हाका आतां पळय म्हाका रडपाचो प्रश्न हांव कोणें जाल्यार तुजें 60 क्रॉस केली मरे, एक 2 बायपास घेवन 70 क्रॉस केली मरे. म्हणजे आतां जें कितें मेळटा तें रडपा खातीर न्ही. इट इज लायक अ बोनस. इट्स लायक अ बोनस. यू हॅव टू सेलिब्रेट. बरोबर. बट सेलिब्रेशन शूड नॉट बी मस्ती. दुसरें एका पर्टिक्युलर चड फुडलो विचार म्हाका एट ए पर्टिक्युलर एज गेली की न्ही कोणाक कोण नाका आसता. हें सत्य. हें जशें समजलें न्ही की तुज्या फाटल्यान सगळे रावतात. करेक्ट. आनी जितलो तूं घालून घेता तितलें सगळें पळयटा. बरोबर. म्हाका दिसता डॉक्टर तुमी ह्या आयच्या काळान म्हणजे आमकां इतकें म्हणजे एक इन्सायट दिली की आमी स्वता कडेन अप्रोच कसो दवरपाचो आनी स्वताचें सेल्फ एनालिसीस कशें करपाचें. जशें तुमी सांगलें की गौतम बुद्धान सांगलें की बाबा तुमी स्वताचे स्वता दीप जायत. म्हाका हाचे भशेन जावपा जाय, म्हाका ताचे भशेन जावपा जाय, हो अशें करता, लोक कितें करता, तो करता म्हण आपूण करता. तो करता म्हण तूं करनाका, आपल्याक कितें सूट जातलें. आनी पयलीं म्हणजे म्हजे प्रकृतीक जशें तुमी सांगलें म्हजें स्वताचें अंतर्मन आसा, म्हजी स्वताची एक प्रक्रिया आसा, म्हजो एक सरावंडींग आसा, तातूंत कशें बसतलें हें तुमी पयलीं जज करात. आनी देन यू गो टू द कॉज ऑफ युअर रूट. आपोआप पावता तूं. आनी हे खूब म्हत्वाचें आशिल्लें की डॉक्टर कितें आसा आमी तुमी म्हणटा तशें की आमी कोरोनरी बायपास जालो, आयदर एक बायपास जावच्या पयलीं कोरोना आर्टरी डिजीज जालो. आमी सुरवातीक बाबा कितें म्हणटा तशें मेडिसीन हें घे तें करतात. मागीर एक दीस असो येता ऑन वन फायन डे म्हणटा तशें तुमी सांगलें तशें की बाबा मागीर तो बायपासाचेर येता.
पण हाचे पलीकडे आमी व्हडलेशे त्याचे रूट कॉजा कडेन वचच ना की आमी हें कित्याक जालें. आमी कोलेस्ट्रॉल खातीर जालें हें म्हणटात. ते नांवांक ते नांवां. धाडोवपाक मेळ्ळा. आनी मागीर आमचो एक स्टॅम्प आसा स्ट्रेस तो आतां आमी कितें केलां तुमी म्हणटा तशें डॉक्टर आमी हो सगळ्यांचेर मारपाक लागला. थंडी जाली जाल्यारूय स्ट्रेस, कॅन्सर जालो जाल्यारूय स्ट्रेस, कोरोना डिजीज जाल्यारूय स्ट्रेस. एग्रीड. पण हो स्ट्रेस जाता कित्याक आनी ताचेर जंय जोडूं येता दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट. वॉट वी वाट हॅव आसा लर्न. वाट आसा. वाट आसा आनी म्हाका दिसता तुमी हें सगळें करतना डॉक्टर आतां म्हणजे तुमची सक्सेस स्टोरी कन्क्लूड करतना तुमी एज अ मेसेज कितें सांगूंक सोदतले आमचे म्हणजे पळोवपी आसा तांकां. पहिली गोष्ट म्हणजे आपल्या जिवनात आरोग्याचे बसून जे प्रॉब्लेम पळय जाता आपल्या ताका आपणें आपल्याक जबाबदार धरप. बरोबर. दुसऱ्याचेर हेवटेन तेवटेन हाका लागून तशें जालें आपल्याची जबाबदारी घेवप. पळय हांवें कितें तरी म्हजें चुकलां आसतलें तें धरप. Rectify. ताज्या नंतर कितें चुकलां हें सोदून काडपाचो प्रयत्न करप आनी तें जाग्यार घालप. Absolutely. जीवन सोंपलें. म्हाका दिसता डॉक्टर खरें म्हणजे हाचेर एक खरो म्हणजे एक वेगळो आनी बरो म्हणजे एक लांब लचक म्हणटा तसो बरो प्रोग्राम जावपाकूय शकता आनी घडी आमी तसो प्रयत्न करतले. पण तरी सुद्दां म्हाका आय एम रियली हॅपी की आमी ह्या विशयाचेर केन्ना उलयले ना. इनफॅक्ट आतां हांवच म्हजे प्रोग्राम लास्ट सो मेनी इयर्स वी आर डुईंग. आमी एक दुयेंस ताचेर हें ट्रिटमेंट अमकें करपाक जाय अमकें करपाक नाका. पण स्वताचें मन स्वता जज करून ताचे रूट कॉजा कडेन वचून एखाद्या दुयेंसा कडेन हँडल करप. आनी जशें आमी आयच्या दुयेंसाचें टायटल आशिल्लें रिवर्सल ऑफ हार्ट डिजीज हें फक्त प्रवचन न्हय तर तुमी तें सक्सेसफुली करून दाखयलां. यू हॅव प्रॅक्टीस इट. आनी हें करतना एक तुमची डिसिप्लीन तुमची त्या विशया कडेन आशिल्ली आवड आनी हें तेन्ना तुमी एडवर्स सर्कमस्टांसीस कारण तुमी पयलीं त्या पद्दतीन नाशिल्ले जशें तुमी आतां आसात तातूंत आनी म्हणजे दीस पॅराडायम शिफ्ट हें सगळें तुमी करून दाखयलें जैतिवंत रितीन करून दाखयलें. तेन्ना ह्या सगळे जे आमचे पळोवपी आसात तांच्या खातीर तो एक आदर्श आसा आनी वी कॅन रियली कम टू अ कन्सेन्सस म्हणटा तशें की रादर दॅन एकूच सोंपोवचे पयलीं सांगू सांगा. सगळ्यात मोठो फायदो इतको आहा की विचारपाचो न्ही. तो मनीस जेन्ना अशें करपी मनीस जेन्ना हांसता न्ही तेन्ना तो सारको निर्मळ आसता. एब्सोल्युटली. सो म्हाका दिसता आनी हांव फुडें कांयच उलयना. तुमचें निर्मळ हास्य अशेंच उरचें. आमचे कडेन जे अशी कार्यावळ पळयतात तांच्या चेहऱ्याचेर अशेंच निर्मळ हास्य येवचें इतकी प्रार्थना देवा कडेन करून आयची कार्यावळ सोंपयतना दोतोर तुमकां काळजांत सावन देव बरें करूं. नमस्कार.